Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. कोविडाचेर राजकारण करपी युनायटेड अपोजिशनाचो खंय पोरकटपणा. चार आदले मुख्यमंत्री आनी मंत्री आशिल्ल्या विरोधकांक खंय विधानसभेचें गांभिर्य ना. आनी एक एक जबाबदारी, जापसालदारकी एक सरकाराची आसची म्हणून हो क्वेश्चन our घेतलो आनी तातूंत कोविडाचेर एक इनडायरेक्ट एड्युकेशनाचेर क्वेश्चनूय विचारलो गेलो आनी ताजेर डिबेटूय जाली सोल्युशनां फायंड करपाक. सगळें जातना ऑपोजिशनान थंय क्वेश्चन our जातगीर एक अनरुली सीन्स केले. हीन कृत्य आशिल्लें. हांव निशेध करता, भारतीय जनता पार्टीचे वतीन हांव निशेध करता. आनी हो जो बालिश एटिट्यूड जो आमचो ऑपोजिशन मेंबर, जातून ताणेंच सांगिल्लें, चार मुख्यमंत्री, दोन डेप्युटी सीएम आनी मंत्री आनी बाकीचे सिनियर मेंबर्स आसा, हांच्या हातांतल्यान घडलो, हाका लागून दुख्ख जाता. मागीर इतलें पसून जालें की काल कॉन्डोलन्स मोशन जेन्ना थंय पास जातालें आनी दोनूय राज्य आनी देशाचें भवितव्य उज्ज्वल करपा खातीर आपलें जिवन दिलें अशा लोकांचें थंय आज काल थंय मेन्शन जातालो, तें पसून तांणी उधळून लावपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता एक एक प्रकारचो एक इन्सल्ट आशिल्लो ह्या महान लोकां खातीर. एक खंय तरी फॉल्स नॅरेटीव तयार करप. मागीर काल एक विजय बाबान एक एलिगेशन केलें की एक निया आमचे डेली न्यूजपेपराचेर एक रिपोर्ट आयिल्लो की खंयच्या तरी भुरग्यान टॅबलेट विकती घेवपा खातीर सुसायड केली म्हणून. त्याच न्यूजपेपरान दुसऱ्या दिसा क्लॅरिफिकेशनूय दिल्लें. पूण खंय तरी एक सदनाक मिसलीड करप, गव्हर्मेंटाचेर नाका आशिल्ले आरोप करप, हो प्रकारचो काल थंय खेळ चलिल्लो. असो निंदनीय खेळ ह्या पवित्र वास्तून जावपाक जायना आनी काल हो जालो. कोविडाक लागून अंदूचें णववें देशव्यापी हिंदू राष्ट्र अधिवेशन हे फावट ऑनलायन. 30 जुलय ते 2 ऑगस्ट आनी 6 ते 9 ऑगस्टाक हे अधिवेशन सांजे 6:30 ते 8:30 मजगतीं ऑनलायन जातले. अधिवेशनात देशभरांतले हिंदू संघटक, फुडारी, उद्देजक, ज्येश्ठ आदवोगाद वांटेकार जातले. वर्सा हे अधिवेशन रामनाथी जाताले. हे अधिवेशन प्रत्येक वर्षी ज्या प्रकारे आपण गोव्यामध्ये घेतो, तसं या वर्षी प्रत्यक्ष घेणं कठीण आहे आणि म्हणून हे अधिवेशन आपण ऑनलाईनच्या पद्धतीने घेणार आहोत. या अधिवेशनात आपण हिंदू जनजागृती समितीचं फेसबुक अकाउंट हिंदू अधिवेशन, ट्विटर अकाउंट हिंदू जागृती ORG आणि यूट्यूब अकाउंट हिंदू जागृती या माध्यमातून आपण याचं प्रक्षेपण करणार आहोत. आपण आपला वेळ आरक्षित ठेवा. आपण या अधिवेशनामध्ये सहभागी व्हा आणि त्याद्वारे हिंदू राष्ट्राच्या निर्मितीमध्ये आपला सहयोग द्या. वास्को बीजेपीन बायणा गार्डनात रोपां लावन वन महोत्सव मनयलो. हे गार्डन बऱ्यापैकी डेव्हलप करतले म्हूण आमदार सांगता. आयज शेतीत आमी 7 वर्सां जालीं भारतीय जनता पार्टी ह्या बॅनरा सकयल आमी हांगा झाडां रोवपाचो कार्यक्रम करता. आयज आमी हो बायणा एरियन घडोवन हाडलेलो झाडां रोवपाचो. आनी सेकंडली, दुसरो पोर्शन म्हणटा तुमी तो डेव्हलपमेंट ऑफ गार्डन. आमकां सगळ्यांक खबर आसा, गार्डन इतले वर्साचें हांगा आसा ना. सो आमी ऑलरेडी आतां आमी राज्यसभा एमपी जो आमचो विनय भाई तेंडुलकर आसा, त्याच्या अंडर आमी ऑलरेडी एक प्लान काडलेलो आहा आनी तो कलेक्टरान सबमीट केलेलो आसा. आनी वास्को नगर आमी झाडां रोयल्या, केडीसी कदंबाचे रोयले, मागीर तानी ऑपरेट रोयले, आनी रोयले, पब्लिसिटी करूना आमी. Bureau report, prudent.